लोन बुडोवपाकूच लोन काडटात. पारंपारीक क्रेडीट कॉपरेटीव सोसायटीचे दीस सोंपले. आनीक क्रेडीट कॉपरेटीव सोसायटी नाका आनी गरजूय ना. म्हाजें तर म्हणणें आनीक परमिशनूय दिवं नाका. खूब जाले पयशे दी आनी घे, ते बंद कर आतां. एकूच मनीस 7 कडेन वचून लोन काडटा आनी ते लोन तो बुडयता. म्हणजे तेणी ठरयलात हांकां बुडोवपाचें म्हणून लोन काडपाचें. आनी पयशे बुडटा कोणाचे? चेअरमॅनाचे आनी जनरल मॅनेजराचे बुडाना, बुडटा सामान्य मनशाचे. रिटायरमेंटाक मेळ्ळे तितके पयशे व्हरून थंय दवरले आनी आतां आमी बुडले, कितें करूं काय म्हणटा. तो लोन काडून असो वयता पळय न्ही रे, म्हणजे बुडोवपाकूच जो लोन काडटा आनी चुकून तोच बुडटा. ग्रामीण विकास सहकारांतल्यान आमी कसो करूं शकता. आतां ग्रामीण विकास म्हटल्या उपरांत एक्झॅक्टली आयलं कितें आनी तोय बी सहकारांतल्यान आमी कसो करूं शकता. एक्झॅक्टली आत्तां थ्रिफ्ट कॉपरेटीव जो ग्रामीण विकासाक हातभार लायता. हांव मुद्दामून म्हणजे अशुतोश आपटे कडेन हांव आत्तां उलयतालो की एखादी एखादी सर्वीस ओरिएंटेड कॉपरेटीव सोसायटी म्हणजे आमच्या बांदोडकर हायर सेकंडरीतली सोसायटी हांचे लोन दिवपाची कॅपेसिटी 10 लाख आसा. हांवें म्हणलें 10 लाख म्हणजे व्हडली सोसायटी जाली. तो म्हाका पटकन म्हणपाक लागलो NPA जायना म्हणून तांच्यान बिंदास दिवं येता म्हणलो. ओके, म्हणजे खंयसरूच लोन बुडटले ओके हाजी हें ना, लोन 100% मेळटलें. बट तेंच आमी गांवांत सुरू केल्ल्या बारीक बारीक क्रेडीट कॉपरेटीव सोसायटींतल्यान लोन बुडपाचे चान्सीस चड आसता. हांव लोन बुडपाचे चान्सीस म्हणना, लोन बुडोवपाकूच लोन काडटात. ऑफकोर्स तुमी जर पळयशात लोन बुडयल्यांचे लिस्ट जर तुमी एकदां जर पळयशात न्ही जाल्यार एक नांव जर घेयशात जाल्यार तेजे 7 कडेन लोन आसतलें. 7 क्रेडीट कॉपरेटीव सोसायटींनी काडलेलें. होंडा काडला, साखळे काडला, पिसुल्ल्या काडला, आमोण्या काडला, मार्शलान काडला. एकूच मनीस 7 कडेन वचून लोन काडटा आनी ते लोन तो बुडयता. म्हणजे तेणी ठरयलात हांकां बुडोवपाचें म्हणून लोन काडपाचें. आनी पयशे बुडटा कोणाचे? चेअरमॅनाचे आनी जनरल मॅनेजराचे बुडाना, बुडटा सामान्य मनशाचे. आयज ज्यो आमच्यो कॉपरेटीव सोसायटी बुडल्या हितूर चेअरमॅन आनी तेंचो मॅनेजर हेजे पयशे बुडोंक ना. बुडल्या पयशे हांव मुद्दामून नांव घेतलो ती महिला अर्बन कितें तरी मार्शल महिला अर्बन. बाबडे सगळे ते टिचर्स म्हाजे कडेन येतात. ते म्हणटा ते रिटायरमेंटाक मेळ्ळे तितके पयशे व्हरून थंय दवरले आनी आतां आमी बुडले, कितें करूं काय म्हणटा. आमी बुडले. रजिस्ट्रार आमचो आपल्या कायद्यान म्हणजे नो डावट कायद्यान तेजे हात बांदल्या. ताच्या खातीर हांवें ताका आनी एक आत्तां सजेस्ट केलें, निदान प्रत्येक क्रेडीट कॉपरेटीव सोसायटीन लोन दिवच्या पयलीं हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी PM इन्शुरन्स केला. म्हणजे तो PM जीवन ज्योती आनी PM एक्सिडेंटल डेथ तेच्या खातीर 2 इन्शुरन्स आसात. मॅक्झिमम कॉस्ट भरची पडटा ते ₹250 वर्साक. म्हणल्यार 100% गॅरंटी तुमकां 2 लाख रुपया परत येतले हेजे. निदान ताका तुमी 2 लाख रुपया दिले आनी कितेंय जर त्या मनशाक जालें जाल्यार निदान 2 लाख रुपया तरी परत येतले हेजी गॅरंटी. ताच्या खातीर ताका सांगलां एक सर्कुलर इश्यू कर. सोमारा तूं सर्कुलर इश्यू करून सोड, जेणे करून सगळ्या क्रेडीट कॉपरेटीव सोसायटी जो लोन काडून असो वयता पळय न्ही रे, म्हणजे बुडोवपाकूच जो लोन काडटा आनी चुकून तोच बुडटा तितके तरी पयशे परत येतले. आसा अशें निदान ते तरी जातलें. म्हणजे लोकांचे 2 लाख रुपयाचे तरी एश्युरन्स हे निदान तितके दिवपाक मेळटले. बट ते करचे. 75 वर्साच्या उपरांत पयले फावटी केंद्र सरकारान सहकार खातें हे नवीन सुरवात केलें आनी तेजो मिनिस्टर सुद्दां म्हणजे आमचे होम मिनिस्टर हे स्वता सहकार मंत्री आसात. खूब मोठ्या प्रमाणात सहकारांत रेव्होल्युशन आमच्या देशांत करपाचें आसा. आमी जे फक्त माननीय प्रधानमंत्री जे उलयतात वोकल फॉर लोकल, स्वदेशी प्रमोट करा, हे बेश्टे उलयना. स्वदेशी जर प्रमोट करतले आसत जाल्यार ते स्वदेशी आनी लोकल हे खूब मोठ्या प्रमाणात प्रोडक्शन जावपाची तयार आसा. आनी ते जर जातलें आसत म्हणजे आमी म्हणटा की चायनाच्यो गजाली घेवं नाका म्हणून, बट त्यो हांगासर तयार जावप हे गरजेचें आसा. आमी उदाहरण म्हणून हांव मुद्दामून सांगता की खुबशे फावटी आमी दिवाळेक ती खंयची तरी नकेत्रां आनी बाकीची सगळी चायनांतल्यान इम्पोर्ट जाताली ते सगळे घेताले. बट आज आमी पळयता की लोकल गोंय सारकेल्या स्टेटींत सुद्दां एकटो 200 आनी 250 आकाश कंदील म्हणजे सस्टेनेबल हातूंतल्यान करता आसतना आमकां दिसता. आनी म्हणून तर की आमी वोकल फॉर लोकल प्रमोट केल्या उपरांत लोकांचो मायंडसेट बदल्लो. होच मायंडसेट सगळ्या बाबतींत जावपाची गरज आसा. आनी तो जर जालो जाल्यार म्हाका दिसता की आमी जाका म्हणटा स्ट्रेंथनींग ऑफ द स्वयंपूर्ण गोंय ही मोहीम सगळ्यांच्या मदीं चलपाक जाय. ते जर चल्ली बारीक बारीक म्हणजे एखाद्या मुख्यमंत्र्यानूच विचार केलो म्हणून जावचो ना. ताजो विचार समाजांतल्या प्रत्येक घटकांत करपाची आसा. आनी विशेश करून
ज्या आमी म्हणजे चेअराचेर बसल्या त्या चेअराचेर म्हणजे एखादो कोऑपरेटीव सोसायटीचो चेअरमॅन जरी आसत किंवा एखाद्या युनियनाचो चेअरमॅन जरी आसत जाल्यार तेणी आपल्या सॅक्टरांत आमी कितें बदल हाडूं शकता हाचो विचार करपाची गरज आसा. आनी तो पारंपारीक क्रेडीट कोऑपरेटीव सोसायटीचे दीस सोंपले, आनीक क्रेडीट कोऑपरेटीव सोसायटी नाका आनी गरजूय ना. म्हाजें तर म्हणणें आनीक परमिशनूय दिवं नाका. खूब जाले पयशे दी आनी घे, ते बंद कर आतां इल्ले, कारण ते फक्त कशा लोकांक लुटपाचे आनी हे धंदे आहा त्या खातीर नवीन आमी वेगळ्या सॅक्टरांत कोऑपरेटीव सोसायटीज कश्यो सुरू करतल्यो हाचो विचार आयज जावपाची गरज आसा. आनी हे जर केलें जाल्यार वीच इज अगेन लेड टू आमी जेका म्हणटा इट इज अ कनेक्टींग टू द विकसीत भारत. विकसीत गोवा 2037 आणि विकसीत भारत 2047 ही थीम लक्षांत घेवन आमी कोऑपरेटीव सॅक्टर खूब व्हडलो रोल हातूंतल्यान प्ले करूं शकता. कोऑपरेटीव म्हणटा एखाद्या कडेन नोकरेक वयच्या ऐवजी तुमी नोकरी दिवपी जायात. म्हणजे इन्स्टेड ऑफ आमी जे म्हणटा की जॉब क्रिएटर जावचे, जॉब सिकर जावच्या पेक्षा, आनी तो जॉब क्रिएटर जावपा खातीर कोऑपरेटीव सॅक्टर इज वन ऑफ द इम्पॉर्टंट सॅक्टर. अँड बींग वी एज अ टुरिस्टीक स्टेट, आमी गोंयांतल्या सारकेल्या टुरिस्टीक स्टेटीत, देर द वेरियस सॅक्टर अँड द सर्वीस सॅक्टर इज वन ऑफ द इम्पॉर्टंट सॅक्टर इन द स्टेट ऑफ गोवा. आनी तो जर आमी जाले आसत जाल्यार ह्या सर्वीस सॅक्टरांतल्यान टुरिजम सॅक्टरांत देर इज अ सो मेनी ऑपॉर्च्युनिटीज आनी डे बाय डे देर इज एन वेरियस ऑपॉर्च्युनिटीज आनिकूय मेळत रावतल्यो, त्यो सगळ्या जाणांनी घेवच्यो.